लोकसभाक आनीक एक इशू काडला म्हणटा पळय तो रस्त्याचो फोंडला पळय म्हणल्यार आतां वद्दो रस्तो हे पंचायती पडटा मांदूर MDR रोड तर तेजें कितें आता तुवें आतां आयकलां कित्याक आतां ह्यावूय रस्त्या बाबतींनी अशेंच खूब आतां लोक पॉलिटिसायज करता तो म्हाका तो पॉलिटिसायज करपाचो ना म्हणजे नाल्यार थोडे जाण MLA दोशी धरता थोडे जाण आनी कोणाक दोशी धरता अशें चालू आसा एकमेकाचें हांव कितें म्हणटा जेन्ना हो तुमी ओल्ड पायपलायनीचो रिप्लेसमेंट करपा जालो PWD शूड नो द टायमलायन न्ही जो ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट शूड नो द टायमलायन आमी हो काम सुरू केल्यार आमी ताका कितले सुद्दां कंप्लीट करूं शकता हेणी पावसाचे मातशे पयलीं हें काम सुरू केलें आनीक आजून तेंचे पायपलायन ले करून जाले आसतली पूण ती जी टेस्टिंग आसता तेजी फ्लो सारको येता काय ना तो इतके म्हयने जाले जायना जाल्यार इवन आनी पावसाचे निमित्त करून ते म्हणटा आमकां डांबर घालूंक मेळना पूण आतांच सरपंचानूय सांगलां की आजून तेंची कनेक्शनां शिफ्ट करपाची आसात आनी हांव तोच विचार करतालो आतां तुमी पायपलायन घातली ओल्ड कनेक्शन तेजे शिफ्ट करपा जाय न्ही ती आजून करूं ना म्हणजे तुमकां परत रस्तो फोडचो पडटलो म्हणजे हो रस्तो तुमकां ते सगळे केले शिवाय करपाक मेळपाना तेका पावस आसूं वा ना आसूं तुमचें आजून टेस्टिंगूच जावना जाल्यार ते केन्ना जातलें काम म्हणजे आनी 6-7 म्हयने गेले कोणें तरी क्लियर जबाबदारी घेवंक जाय की हें बाबा काम समजा आतां सोड आतां आनी एक हो म्हयनो सोड पावसाचो आमी ते सप्टेंबर ऑक्टोबर केन्ना ते स्टार्ट करता आनी 2-3 म्हयने भितर काबार करता अशें कोण सांगपी जबाबदार कोण आसा इज इट PWD ते रस्ते बांदता इज इट वर्किंग कोण ते वॉटर पब्लीक वॉटर ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट इज इट आमदार काय सरपंच ऑफ आजोसी आनी सरपंच ऑफ देवरा कोण जबाबदारी घेता आनी कोणें डेडलायन दिवची कोणें तरी आमकां डेडलायन दिवची हांव मेनली आमदाराकूय क्वेश्चन करता की कितें आसा परिस्थिती तूं तुज्या तोंडांतल्यान सांग आमी खूब जाणांतल्यान वेगवेगळे इंटरप्रिटेशन आयकले पूण इफ यू नो अँड यू आर सेट विथ दीस ऑर यू आर ऑक्युपायड विथ दीस इशू जाल्यार यू गिव अ क्लॅरिफिकेशन की अशें अशें जालां लोकांक त्रास जाता आमी सगळे जाण जाणा पायपलायन जाय म्हणून आमी सगळे वगी आसा आमी तितलो चड ताजेर हें करूं नाजून पूण अपेक्षा आशिल्ली की हें जातलें म्हणून आनी आतां जर अशी परिस्थिती आसा की आजून तेजी टेस्टिंग जावना कित्याक तूं जाणा रस्त्यार मदीं मदीं जंक्शना कडेन ब्लॉक करून दवरला एकूच इतली पॅसेज आसा थंय अचानक गाडी चलयतना त्रास जाता लोक वालेतींनी पडटा पयर बस पडली कित्याक लोक अशे येता आपले सायडीन रावना खड्डे आहा म्हणून आनी बस कुशीक घेतले बस सकयल पडटा फाटल्यान एक टॅक्स गाडी पडलेली आनी कितलेशे जाण इंज्युअर जाल्या म्हणजे हो सिरियस इशू आसा आमी कशें आसा लोकांक खूब सुशिकतायूय आसा आमी सगळे सोंसतात आनी कशें तरी वाटोवन गाडी चलयतात तुमी सद्या गाडयाची बसयले सगळे तांबडे जाले सांगा भोंवतना सो कोणें तरी ते सिरियस ना ते कितें करता इंजिनियर तुमकां जर सादें फ्लो टेस्टिंग ते करपाक कळना ते फ्लो मिटर लावन आनी कितें लावन इतको तेंप कित्याक लागता एटलिस्ट तें तरी करा आनी आतांच ते कितें आसता कनेक्शन आतां दिया मागीर म्हणटले आतां आमी परत रस्तो फोडटले नाजाल्यार एक कितें तरी वेगळी इंजिनियरींग आयडिया करा जी पयलींची कनेक्शन आसा ती जंक्शन थंयच दवरा आनी थंय हेका एक कितें तरी कनेक्शन दिया सो हो प्रश्न सुट्टलो पूण कोणाक कांय चिंतपाक नाका म्हणजे लोकांक जाता तितको त्रास जावनी आमी आमचें काम जातलें आनी मागीर लास्ट बरो रस्तो चकचकीत दिसता हा पळय आपणे रस्तो चकचकीत केलो हें क्रेडीट घेवपाक सगळे आसतले फाटल्यान थंय बॅनरूय मारले कितले वर्सांनी आमी हें काम करता म्हणून ते कितले दीस चलतलो तो जर थंय डेडलायन मारलेली आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण ते मारलेले जाल्यार बरें जातलें आमी त्या कॉन्ट्रॅक्टरा तरी विचारतले पूण हें कांय गौड बंगाल आसा चवथ लागीं पावल्या चवथी पयलीं ताका कितें तरी सोल्युशन आमकां ती चिंता आतां पळय चवथीक कशें आसता हांगसरले लोक आमी पयसुल्ल्यान गणपती हाडटा आतां गणपती हाडटना गाडयेन हाडचें पडटा केन्ना केन्ना खूब लोक आमी बरोबर हाडटा पिकअपीनी हाडटा आतां ते हाडटना हेवटेन तेवटेन मागीर अशे जर खड्डे आसत रस्त्यान चुकोन मातशें कितें जालें जाल्यार तोवूय इशू जाता म्हणजे जावं जायना आमी मागता देवा कडेन पूण चवथीक मागीर लोक भोंवता येता वयता पोरूं म्हाका याद आसा असोच खड्डो पडलेलो पोरूं काय पयल्या वर्सा त्या एका खड्ड्या कडेन आमचीच एक ती गांवांतली महिला पडली मोटरसायकलींनी पिड्याली कित्याक थंय खड्डे आशिल्ले अशे खड्डे आसतकूच एक्सिडेंटांक निमंत्रण लोकांचे सेफ्टीक निमंत्रण आनी त्या वेळार लोक खूब गडबडीन आसता उत्सवाच्या घाई गडबडीन आसता एक्सिडेंट प्रोन दीस आसतात हेजे पयलीं तरी आतां जर तुमचे कडेन तो हे आपले जायना हें करपाक सारको रस्तो कंप्लीट करपाक जाल्यार एटलिस्ट टेम्पररीली कितें तरी मातसो तरी स्मूथ करात की चवथी कडेन तरी हे जावन आनी तुमी केन्ना तो करता तो करा लोकांक पायपलायन रिप्लेस करपाक जाय पूण आनीकूय तितून खूब एलिगेशन आयली मदीं कोण तरी म्हणपाक लागलो आतां हांगसरल्यान चड उदक दुसऱ्या गांवांत वयता आनी कितें वयता ताजेर कोण तरी क्लॅरिफाय म्हणून हांव म्हणटा कितें आतां आज कशें आमी ग्रामसभेन खूब विशय काडले पूण
वी ऑलवेज गिव चान्स. आमी म्हटलें सरपंचाक तूं क्लॅरिफिकेशन दी. वाद केन्ना जाता, तुमी जर क्लॅरिफिकेशन दिना, तुमी इन्फॉर्मेशन दिना जाल्यार वाद जाता. तुमी क्लियर इन्फॉर्मेशन दिल्यार वाद मिटता. तशेंच आमदारांनी एक क्लियर इन्फॉर्मेशन दिवंक जाय की आपणें हें ट्राय केलां, हो मनीस हेका जबाबदार आसा, नाल्यार मिनिस्टर हांगा हाडा, मिनिस्टराक दाखया हें. आतां जर मिनिस्टर जर हांगा ह्याच वाठाराचो जर मिनिस्टर हांगा आशिल्लो जाल्यार हें काम अशें उरतलें आशिल्लें ना न्ही. आनी वेदर इट इज ऑपोजिशन एमएलए ऑर रुलींग एमएलए खंयचोय आसूं, काम हें जावपा जाय. मागीर थोडे म्हणटात फाटलो एमएलए म्हणटा तितून इंटरफियर जाता, तो फायली हाडून दवरता. फाटल्या एमएलएकूय आमी विचारपा जाय ह्यो गोश्टी. नाका आयले भलती कामां हाडून दवरूं नाका जर तो करता जाल्यार. हांव म्हणना तो करता म्हणून, पूण ह्यो गोश्टी आयकुपा येता. म्हाजी घेता